कुमारी ह्या गावात आत्मनिर्भर भारत स्वयंपूर्ण गोंय ह्या योजने अंतर्गत बी फार्मिंग ही बॉक्सां हांगा गांवांत लोकांक दिल्ली। ह्या स्किमीक भितर आमी हांगा सगळ्यांक एक बी बॉक्स, हनी एक्सट्रॅक्टर, बी वेल, स्मोकर अश्यो जे कितें पळय एका एका मनशाक लागता तशें आमी दिवपाचो हांगा प्रयत्न केलो। ताचे खातीर फॉरेस्ट डिपार्टमेंटा कडल्यान आमी थोडो फंड घेतलो, ज्या फंडा अंडर आमी ती बी बॉक्सीस आनी बी कॉलनी हाडून तांकां दिली। त्या नंतर आमी तांकां परत एकदां रिफ्रेशर ट्रेनिंग घेतली। हनी बीज कश्यो कावंट करपाच्यो, त्यो हेल्दी आसा काय अनहेल्दी आसात हे कशें वळखुपाचें तें तांकां ट्रेनरान शिकयलें। बॉक्सां हाडलें, ओपन केलें, पळयलें, सगळें चॅक केलें कोण मूय आसा कितें आसा ना, आनी मोव जालें काय पळयलें। मूस जावपा जायना म्हण आमी मोक मारता आनी काडटा। तें मोव तयार जालें जाल्यार आमी काडटा आनी पिपान घालता। मोव जालें जाल्यार मागीर घुंवडायता, तें घुंवडून सगळें मोव सगळें क्लीन करता, बाटल्यान घालता आनी मागीर त्यो कोणाक जाय जाल्यार दिवपाच्यो। बी बॉक्सीस आसात तातूंतल्यान 2 ते 3 किलो हनी दर वेळा काडटा। आनी सिन्स ही फॉरेस्ट एरिया आशिल्ल्या कारणान हांगची मातशी कंडिशन वेगळें आसा। तेका कॅर कितें मूस येता, मोठे गांजील, मावल्यो अश्यो मुई चरता, दमळे। डेली आमकां तें पळोवपा लायिल्लें मूस बीन कितें येयलें जाल्यार मुई बी येवची न्हू म्हणून 3 म्हयन्यांनी आमकां बॉक्स तें निवळ करपाक सांगलें, तशें आमी करता। तरी आसतना तांणी सक्सेसफुली आनी खूब उमेदीन अशें हें काम केल्लें आसा। आतां आमी स्वता स्वयंपूर्ण जाल्ली आसा। आमी आमचो बिझनस करता, मोव सेल करता। अशी हे करपाक आमी फॉरेस्ट डिपार्टमेंटा सालेलकर सरा तांकां थँक्यू म्हणटा। स्वयंपूर्ण मित्र म्हणून आशिल्ले दामोदर सालेलकर हांच्या मार्गदर्शना खातीर ही योजना ह्या गांवांत यशस्वीपणे पार केल्ली आसा। आमचे सीएम सर हांकां थँक्यू म्हणपाक सोदता। तशेंच फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचे DCF वायल्ड लायफ सावथ तांचो हांव आभार मानता। आमचे हांगचे जे बीट गार्ड आनी फॉरेस्ट स्टाफ आसा हांव तांचे सगळ्यांचे आभार मानता।